नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज ब्रुनायच्या सुलतान हाजी हसनलाल बोल्किया सयत उलोवप करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज महाराष्ट्रांतल्या लातूर जिल्ल्यांतल्या उदगीरांत विश्वशांती बुद्ध विहाराचें उक्तावण करतल्यो. भांडवल एकठांय करप, वेव्हार खर्च उणो करप आनी जोखीम वेवस्थापन ह्या भुमिकेक लागून भारताच्या सर्वसमावेशक आनी शाश्वत फुडारा खातीर एक घटमूट अर्थक्षेत्र म्हत्वाचें अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे डेप्युटी गव्हर्नर डॉ. मायकल डी पात्रा हांणी म्हळां. आयज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य प्रदेश, विदर्भ, सौराष्ट्र, कच्छ आनी छत्तीसगडांत नेटान उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशी शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. पॅरीस पॅरालिंपिक्सांत भारतान काल 5 पदकां जिखली. आतां भारताची वट्ट पदकां 20 जाल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज ब्रुनायच्या सुलतान हाजी हसनलाल बोल्किया सयत उलोवप करतले. एकमेकांक तेंको दिवप, द्विपक्षीय संबंद घटमूट करप ह्या विशयांचेर चर्चा जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल बंदर सेरी बेगावान पावले. भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ही पयली द्विपक्षीय ब्रुनाय भेट आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज महाराष्ट्रांतल्या लातूर जिल्ल्यांतल्या उदगीरांत विश्वशांती बुद्ध विहाराचें उक्तावण करतल्यो. राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन, मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे, केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले, उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी अजित पवार ह्या सुवाळ्यांत हाजीर आसतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू शासन आपल्या दारी आनी मुख्यमंत्री माझी लाडकी बहीण योजना ह्या येवजण्यांच्या लावार्थ्यांची भेट घेवन तांचे कडेन उलोवप करतल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू नांदेडांत तख्त सचखंड श्री हुजूर साहिब गुरुद्वाराकय भेट दितल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू सोमार सावन महाराष्ट्राच्या 3 दिसांच्या भेटेर आसात. भांडवल एकठांय करप, वेव्हार खर्च उणो करप आनी जोखीम वेवस्थापन ह्या भुमिकेक लागून भारताच्या सर्वसमावेशक आनी शाश्वत फुडारा खातीर एक घटमूट अर्थक्षेत्र म्हत्वाचें अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे डेप्युटी गव्हर्नर डॉ. मायकल डी पात्रा हांणी म्हळां. भारतीय उद्देग महासंघान काल मुंबईत आयोजीत केल्ल्या 3ऱ्या फायनान्शियल समिटांत ते उलयताले. अर्थ आनी उदरगत हांच्या मदीं खोलायेन संबंद लक्षांत घेतलो जाल्यार भारताच्या फुडाराक आकार दिवपा खातीर अर्थवेवस्थेची भुमिका खूब म्हत्वाची आसा ह्या गजालीचेर डॉ. पात्रा हांणी भर दिलो. मुळाव्यो सुविधा, अर्थपुरवण, सूक्ष्म, लघु आनी मध्यम उद्देग, कौशल्य, कुशळटाय, हवामान बदल आनी डिजिटलायझेशन ह्या सयत 5 खासा मळांची रूपरेषा हे वेळार तांणी सांगली. ह्या मळांचेर एक मुखेल शक्त म्हूण उदेंत भारताक समर्थन दिवपा खातीर अर्थवेवस्था म्हत्वपूर्ण आसतली अशेंय तांणी मुखार म्हळें. तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवनाथ रेड्डी हांणी काल सांजे हैदराबादेंतल्या गाचीबोवली स्टेडियमांत 4थ्या आंतरखंडीय फुटबॉल सर्तीचें उक्तावण केलें. अखिल भारतीय फुटबॉल संघटना AIFFन आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तींत भारत, मॉरिशस आनी सिरिया ह्या देशांतले पंगड वांटो घेतात. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री रेवनाथ रेड्डी हांणी हैदराबादाक भारताची खेळां राजधानी करपाचें सपन आनी मोख पुराय करपाक आपूण बांदिल्लो आसा अशें सांगलें आनी वांटो घेवपी खेळगड्यांक परबीं भेटयली. तेलंगणा सरकारान तेलंगणा शिक्षण आयोगाची स्थापणूक करून काल सरकारी आदेश जारी केला. खासा करून विद्यार्थ्यांची कामगिरी आनी ताचो दर्जो संदर्भांत आनी सध्याच्या बाजारांतल्या मागणी खातीर फावो ती तयारी नाशिल्ल्यान राज्यांतल्या शिक्षणाच्या दर्ज्यांत सुदारणा करपा खातीर सरकाराच्या बांदिलकीचो एक भाग म्हूण पावलां उबारल्यात. नव्यान स्थापन जाल्लो तेलंगणा शिक्षण आयोग प्राथमीक वर्गां सावन विद्यापिठां मेरेन तंत्रीक शिक्षण सयत व्यापक शिक्षण धोरण तयार करतलो. राज्याची शिक्षण पद्दत फुडल्या पिळग्यांची गरज भागयता हाची खात्री करपा खातीर शिक्षणीक पद्दतींचो विकास करप, शिकपाच्या परिणामांचें मुल्यांकन करप आनी शिक्षण मळावेल्या गतीशील बदलांक अनुकूल जावप हाचेर आयोग लक्ष केंद्रीत करतलो. धोरण तयार करपा विशीं सरकाराक सल्लो दिवप, बदलपी शिक्षणीक परिस्थितीचेर उपाय काडपा खातीर विचार मंडळ म्हूण काम करप, विचार मंथन, अभ्यास आनी सल्लागार हांचे वरवीं सुदारणा घेवप हाचो आस्पाव ह्या आयोगाच्या धोरणा मदीं आसा. भुरगेपणांतल्या शिक्षणाचें सार्वत्रिकीकरण, समग्र उदरगतीक पोसवण दिवपी दर्जेदार शिक्षणाची खात्री करप, उच्च शिक्षणांतल्यान रोजगारक्षमताय, कुशळटाय वाडोवप आनी विद्यार्थ्यां मदीं समतावादी मुल्यांचो प्रसार करून तांकां जापसालदार जागतीक नागरीक म्हूण तयार करप हाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचेर
मुखेल भर आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आयज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य प्रदेश, विदर्भ, सौराष्ट्र, कच्छ आनी छत्तीसगडांत नेटान उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशी शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. उत्तर तमिळनाडू, कर्नाटक, राजस्थान, दक्षिण मराठवाडा, तेलंगणा, दक्षिण हरियाणा, अस्तंत आनी उत्तर उदेंत उत्तर प्रदेशांतय नेटान पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. उत्तराखंड, अस्तंत बिहार, उदेंत झारखंड, अस्तंत बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम आनी त्रिपुरांत राती उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. इतले मजगतीं काल राती दिल्लींत पावस पडलो. 9 सप्टेंबर मेरेन दिल्लींत दमटीचें आनी पावसाचें वातावरण आसतलें असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. तेलंगणांत उटंगाराच्या पावसाक लागून आनी हुंवाराक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्या. खाम्मम, महाबुबाबाद आनी सूर्यपेट जिल्ल्यांतली परिस्थिती इल्ली इल्ली करून मात आतां सुदारपाक लागल्या. मदत आनी बचाव कार्य नेटान सुरू आसा. इतले मजगतीं सिद्दीपेट, निजामाबाद सारक्या वाठारांनी काल उटंगाराचो पावस पडलो. आंध्र प्रदेशांत आयज विजयवाडा आनी एनटीआर आनी गुंतूरच्या जायत्या वाठारांनी नेटान पावस पडून हुंवार मदत कार्यान आडमेळी आयली. सिंगनगर आनी विजयवाड्यांतल्या बुडामेरू कालव्या कुशीच्या वाठारांनी मजत आनी आदार कार्य सुरू आसा आनी ड्रोन आनी मोटारबोटी वापरून अन्न आनी गरजेच्यो वस्तू पावप सुरू आसा. हुंवार मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ शेगीत घेत आसात. हुंवाराचो परिणाम जाल्ल्या लोकांक अन्न आनी वैजकी सेवा वेळार पावयतले अशें आश्वासन तांणी दिलां. पॅरीस पॅरालिम्पिक्सांत भारतान काल 5 पदकां जिखलीं. आतां भारताची वट्ट इनामां पदकां 20 जाल्यात. टोक्यो 2020 भारतान 19 पदकां मेळयल्लीं. पॅरीस पॅरालिम्पीक सर्तींत काल भारतान 5 पदकां मेळयलीं. दिप्ती जिवंजी हिणें बायलांच्या 400 मीटर T20 सर्तींत कांस्य पदक मेळयलें तर शरद कुमार हाणें रुप्या आनी मेरियप्पन थांगावेलू हाणें दादल्यांच्या लांब उडी T63 सर्तींत कांस्य पदक मेळयलें. दादल्यांच्या भालोफेक F46 सर्तींत भारताच्या अजीत सिंगच्या रुप्या आनी सुंदर गुर्जरच्या कांस्य पदका सयत 2 पदकां मेळयलीं. आयज 7व्या दिसा भारतीय पंगड खुबशा सर्तींनी वांटेकार जातलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरालिम्पिक्सांतल्या भारतीय खेळगड्यां कडेन उलोवप करून तांकां परबीं भेटयल्या. भारताक आपल्या एथलीटांचो अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरीस पॅरालिम्पिक्सांत बायलांच्या 400 मीटर T20 सर्तींत कांस्य पदक मेळयल्ल्या खातीर दिप्ती जिवांजीक परबीं भेटयल्या. जायत्या आव्हानांक आनी संकश्टांक कुशळटायेन आनी समर्पणान तोंड दिवन दिप्ती जिवांजीन हें जैत जोडलां अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी परबीं भेटयतना एका सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. दिप्ती जिवांजीन जायत्या लोकांक उर्बा दिल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परबीं भेटयतना सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संसदीय मतदारसंघांत वाराणसींत फाटल्या वर्सा सुरू केल्ल्या लॅब मित्र ह्या उपक्रमाक काल मुंबयंत जाल्ल्या राष्ट्रीय ई-गव्हर्नन्स परिशद 2024 राष्ट्रीय ई-गव्हर्नन्स गोल्ड पुरस्कार फावो जालो. ई-गव्हर्नन्सांतल्या प्रशासकीय सुदारणा आनी जिल्लो पावंड्यावेल्या उपक्रमां खातीर हो पुरस्कार फावो जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज ब्रुनायच्या सुलतान हाजी हसनलाल बोल्किया सयत उलोवप करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज महाराष्ट्रांतल्या लातूर जिल्ल्यांतल्या उदगिरांत विश्वशांती बुद्ध विहाराचें उक्तावण करतल्यो. भांडवल एकठांय करप, वेव्हार खर्च उणो करप आनी जोखीम वेवस्थापन ह्या भुमिकेक लागून भारताच्या सर्वसमावेशक आनी शाश्वत फुडारा खातीर एक घटमूट अर्थक्षेत्र म्हत्वाचें अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे डेप्युटी गव्हर्नर डॉ. मायकल डी पात्रा हांणी म्हळां. आयज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य प्रदेश, विदर्भ, सौराष्ट्र, कच्छ आनी छत्तीसगडांत नेटान उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशी शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. पॅरीस पॅरालिम्पिक्सांत भारतान काल 5 पदकां जिखलीं. आतां भारताची वट्ट पदकां 20 जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.